चलले कसं चाललेत का कोणी धरला तुम्ही धरले तुमका धरून जाते जाय ना उतरान धरला तर तू का तर धरीचे जाल्यार तुझे जीवित देवान बांदून हाडीचे जाल्यार तुवें घालन धरीचे तर आकाशार कितें सकट आसा सूर्य आसा नखेत्रां आसात आनी काय आसा मोडां आसात आनी कितें सकट आसा वैगी त्या आकाशांत आसचे सकट कोणें धरलां देवान कशें धरलां ताच्या उतरान देवान अशें धरलां म्हळ्यार उतरान धरलां आज तर येदो व्हडलो आकाश येदी व्हडली भुमी तुमकां गोत आसा भुमी कशी गुंता ताच्या कक्षेन गुंता एक्स्ट्रा नाका बाई एक कक्षा नाका आनी एक कक्षेक येता म्हळ्यार आमी उरताय आज आसांगी आमी चिंतलां गे तुमी ना आज आमी चिंतचें घालून सगळो आमचे कश्ट आमचे दूख आमचे न्ही मुजे कश्ट मुजे दूख तें चिंतून आसा हें कित्याक चिंतिनात तर आकाश पृथ्वी सकड देवान ताच्या उतरान धरल्या जाल्यार तुजें जिवीत देवान धरीचें जाल्यार तुजें तें घालें जाय तर घालें जाय देवाचें उतारच जाय देवाचें उतार म्हळ्यार कितें देव जेजू क्रिस्त जावन आसा पळया मसली फस्ट मसली रसताना खंय म्हणे देवान मसली रसली वैगी कोणें तुवें गी मोइजेन गी ना कोणें रसली देवान रसतना मसलेक रसीचे जाल्यार खंय म्हळें उदकाक घाल म्हळें उदकाक म्हळें अळे मसली जावन दी म्हळें वैगी मसली जाली गी आतां तुमकां सांगता मसली काडा गी उदकांत मसली काडनात गे काडटना कितें जाता तुमी उलयचे जायत गे कोणी न्हिदा नाकात देखून हांवें उलोवचें ओके मसली थंयसर भायर काडा कितें जाता पयलें उलुलता धडबडता कित्याक ताका कितें जाय उदक जाय ताचो जीव खंय तर खंय आसा उदका भितर आसा ताचें ऑक्सिजन उदका भितर आसा ताचो जीव कित्याक उदकाक सांगलें उतार खंय सांगलें उदकाक सांगलें उतार आनी तो व्हडलो थंय जीव जालो आजून तें मस्त थंयच जाता एक्स्ट्रा खंय दुसरे कडेन खंय जाल्लें आसा की तुमी हें झाडांनी मसल्यो जाल्ल्यो खंय पळयल्या तुमी पळयल्लें आसल्यार आतां बरा सायंटिस्ट कोणी आसल्यार तेंगे आतां आनीक विचारता आतां जड खंय जाता भुमीन जाता तर खंय जड जायचें म्हूण सांगिल्लें देवान भुमीन सांगिल्लें तेंगे आतां एक जड उमटून काडा पळया सुपीत उरता गी तुमी जायतीं जाणां जडां आमचीं आसात न्ही मस्त मोगाची जीव आसा म्हणून नेंगे तातूंत जिवा म्हणून तुमी जीव तो सोडटात तुमचो नेंगे तो उमटून काडा जीव आसा ताका मागीर कितें जाता कशें मरता कित्याक मरता ताचो जीव खंय आसा भुमींत आसा तर आतां हांव उत्पत्ती पुस्तक काडा पळय तुमी पुरो म्हाका प्रूफ सांगलें तेंगे मसलेचो जीव खंय तर जडाचो जीव खंय भुमींत आसा कित्याक उतार थंयसर सांगलें पूण म्हाका आनी तुका रसतना उत्पत्ती पुस्तकांत 26 वर्स पळय आपल्या उत्पत्ती पुस्तक चॅप्टर 1 26 आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरूपाचो काले म्हळें तें सांगिल्लें सांगा पळया कोणाच्या रुपाचो आमच्या स्वरूपाचो म्हळें देवाच्या रुपाचो नाका आमच्या स्वरूपाचो आतां देव कोण पळया सांगा पळया एका निसा देव ते सांगा पळया
एकच नाही एकच देव. आता तांकां कन्फ्युजन जायते जाणांक आसा. थोडे विचारतात बापाचें नांव घालें दाखयता येया म्हणून व्हरून येतात दुसऱ्या ग्रुपाक. गेल्ले सुमार जाणात बापाचें नांव घालें तर तुमकां उत्तर उत्तू ना दाखया म्हणटात. बापाचें नांव जेजुत्तू दैकी. हां पुताचें नांव घालें जेजुत्तू. पवित्रात्म्याचें नांव घालें जेजुत्तू. एकच तो दैकी. तुम्ही आता पळया आता एक्झाम्पल तुमकां सांगता तुमकां क्लियर जावन दी की बाप पूत पवित्र एकच म्हणून. हां आतां हांव म्हज्या आवयक धू मागीर म्हज्या घोवाक घालें हांव बायल. म्हज्या भुरग्याक घालें आवय. आवय कडेन येताना हांव म्हजें रूप बदलता गे. हांव तितलो संबंद मात्र दुसरो. मागीर बायल घोवा कडेन येताना बायल हांव संबंद दुसरो. हांव बदलना एक्स्ट्रा काय येना शिमटी येना एक्स्ट्रा नेंगे. आनी भुरग्यां कडेन येताना घालें आवयत हांव पूण संबंद दुसरो हांवूच. तशेंच बाप पूत पवित्र एकच संबंध दुसरो. कित्याक संबंध दुसरो म्हाका आनी तुका सोडून शाक मनीस जावन आयलो. बापच देवच तो. ओके क्लियर जालें तुमकां. बाप पूत आनी पवित्र म्हणजे बापाचें नांव घालें तर क्लियर गी क्लियर गी. हां ओके. जेजूचें नांव घालें पवित्रात्म्याचें नांव घालें जेजूत. ओके तशें कोणी वचनाका जायती दयकर मस्त आसात एम्पायर इमॅन्युअल म्हणून कल्ट ग्रूप जायते जायते जाण आसात. वचनाकात नांव विचारतना नांव विचारून वचचे आसात जायते जाण. देखून देवाचें उतार पवित्रात्म्या बरीच जावन वसा. ओके तें काल म्हणटा आमचे बरीच. आतां बाप पुता लागीं सांगता पवित्रात्म्या लागीं सांगता म्हळ्यार तांचें डिस्कशन. ओके सर्गीच्या कुटुंबान कोण आहात सांगा बड्या. ते बाप ते पूत आनी पवित्रात्मो सर्गीच्या रासान कोण आसा. कुटुंब मोठलें ल्हान पूण त्या कुटुंबांत बाप पूत आनी पवित्रात्मो सर्ग थंयसर पवित्र जावन आसा. आनी ते उलयतात का आतां भुरगीं जाय बाबा फाल्यां म्हणटात आतां तुमकां व्हडली आस्त आसा म्हण चिंता. ग्रेस्त कोणी आसात म्हण चिंता तांकां भुरगीं नात. भुरगीं नासल्या वेळार आस्त आसा. आस्त कोणें गावची म्हणून ती गाणें करतात पोसकें गाणी घेतात न्ही गे. तशेंच बापाक आशा जाली. फाल्यां जालें आशा जाली म्हाकाय भुरगीं जायच्या खाली जावन दी. इतली आस्त आसा हांगाची न्ही आस्त पोट्टू आस्त न्ही. तुमी चिंती नाका कोणाक व्हरूंक जायना. तुमी चिंतचे ह्या आस्तीन हांव परमनंट रावता. कोणी परमनंट रावना जगी हांवूय रावना. म्हाका आत्ता पयल्यार हांव सुका म्हजे आल्ले भांगार इवण काडटात पळय सोडटा ते. म्हजी एक माय आल्ली आतां तुमकां हांगना आल्ली जगी आतां येना साबू घालून घालून वण काड कोणी सोडूना जगी सोडिनात. तुमी चिंती नाकात सोडिनात तुमकां. तुमच्या आल्ल्या बरोबर वणून काडटात जगी माय सरली म्हणून न्ही भांगार आसा म्हणून देदगी. देखून कोणी चिंतचे नाका. कोणी चिंता कारण पोसनाकात. ओके हांगासर काल जालें म्हळ्यार थंयसर हे उलयले म्हाका भुरगीं जायचीं. आतां घोव बायल काल उलयतात आमकां एक भुरगीं जायचें आमकां भुरगीं जायचें. कित्याक ही आस्त ही बोधीक ताणें अनुभव करीचे म्हणून आमी चिंतचे न्ही. आमी आमच्या भुरग्यां खातीर काल बरें करता. कितें सकट करूंक जाता तुमकां. गाम पिळटात रीण करतात न्ही. सांगलें रीण करूंक कोणी सांगू ना. कोणें करचें हांवें करचें. म्हजी भुरगीं संतोशान सांगू ना आनी तूं सांगू ना. आमी करचें कित्याक म्हजी भुरगीं म्हजी भुरगीं म्हजी भुरगीं म्हणून. तशेंच ताच्याकी वर्तें जायता. आमी काल म्हणजे काल सांगना पातकी मनशां आमी आवय बापाय ಕೆಟ್ಟವರಾದ ನೀವೇ म्हणून सांगला न्ही. कोंगणेन काल म्हाका उठना काल आसा खोटे तुमी वय गी सांगला खोटी जावन आसली तुमीच तुमच्या भुरग्यांक विसरलें कांय दितात बऱ्यो वस्तू दितात. तांती सारताना इच्छू दितात गी. हां ब्रँड खंयचे ब्रँड आसा ते ब्रँडान दिता. म्हजे कडेन जेवंक पयशे ना जाल्यार आमी भुरग्यांक आनी दिता न्ही गी. तसली परिस्थिती थर सर्गीचो बाप म्हूण सांगला न्ही गे. तर सर्गीच्या बापान म्हाका तुका रस्ताना थंयसर डिस्कशन केलें. खालें डिस्कशन केलें आतां सांगलें खालें म्हळ्यार हाळे आतां खाली जावन दी. आतां आमी जड आनी ते मास्कल्यो ते उत्पन्न करतना सांगलें न्ही सांगून जालें. पूण आतां मनशाक रसतना म्हाका सुबित्त जायचें. आतां तुमी चिंतचे नाका तुमकां आवय बापायन रचलें म्हणून तुमच्या मोतीन आसचें तें सूख समजून
म्हाका तशें जातालें देखून हांव पळय राग येतालो हिंगे जायती अनाथ जाताना बेजार जाता आवय मोग करना बापय मोग करना आमी चिंता पूण तुका रसल्लें आदांक रसल्ल्या देवानच तें सुबित्त करना पुट्ट रितीन तुजे कान तुजे हात तुजे तेल पुसतात पळय तशेंच जेजून हर एक अंगांक रसल्या जैगी ताका प्रूफ आसा आतां दिना आनी पटी दिता या कंटिन्यूस हिंगे ओके तें सांगता पळय देवानच तुका रसला हांव एक व्हडलें प्रूफ जायती हांव सांगता म्हाका बोत्ता देखून हांव सांगता म्हळ्यार बोत्ता म्हळ्यार व्हडली जाणवो न्ही बगर अनुभोगान हांव सांगता ओके हांगासर म्हणटा म्हजे बरीच दुसरें खंयचें नाका आतां तुमी चिंतचे नाका हांव काळी आसा हांव गोरो आसा हांव लांब आसा हांव मोटवी आसा तुमी चिंतचे नाका तुमकां आकारलें कोणें देवान आनी थंयसर म्हणटा म्हजे बरीच म्हणटा आसतना तुमकां एक एका रितीचो आकार दिला जावंक पुरो आदांक एक एका रितीचो आकार दिलो गी आदांक आनी एवेक सेम दिले ना तशें आकार दिले आकार म्हणजे बरीत तांणी संतोशान आसाजे तांणी समाधानान आसाजे म्हणून देवान कितें केलें ती आमच्या सारक्या मनशाक करया तर तुजें रूप कितें भायलें रूप न्ही हें सांगचें भितर एक रूप दिलां तुमी जाय जाल्यार मागीर वाचा थंयसर 7th 2:7 वाचा पळय तेन्ना सर्वेश्वरा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो कसो कसलो मातयेचो नायलाय मनशा मातयेक तर संवसार पुरो काल जाली तर मातीत तुजें घर काल जालें तुजें भांगर काल जालें मातीत आमतयलें न्ही तें मातयेक कितें येता तूं वयर आसा न्हू उबान तें कसलें कालें आसलें म्हाकाय सांगा हांव वता प्रयत्न करनासात न्ही उरूंक जाता जायना न्ही गे मातयेत हांव थंयसर मनशाक रसलो आनी ताच्या नाकाच्या पुडानी आनी ताच्या खंय उरलो आतां नाकाच्या फुडांनी उस्वास आसलो ताच्या उपरांत घालें पळय आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो मनीस न्ही गे आतां तुका काल्या पळयता मनीस न्ही म्हाका काल्या पळयता मनीस न्ही मनीस आसलो ताच्या नाका फुडांनी उस्वास वय आनी एक उस्वास पवित्र कुंवो दिलो आनी तो जिवो जालो म्हळ्यार कालें ताका देवाक पळोवंक जालो देवाक आतां तर तुजो जीव खंय आसा मास्कलेचो जीव घ्या जडाचो जीव घ्या म्हजो आनी तुजो जीव खंय देवाक हांव म्हणटा आसा तर म्हजो जीव म्हजो पूत म्हजो जीव म्हजो घोव म्हजो जीव तें जीव म्हळ्यार जीव ओगडायताय म्हणून थंयसर जेजू क्लियर सांगता म्हजो आनी तुजो जीव जेजू क्रिस्ता तें आसा म्हणून आनी पवित्र तुजो जीव जावन आसा आदां थंयसर देवाच्या संबंदांत आलो येदेन तोटान हाताक हात धरून चलतालो उलयतालो भुजा वयर घालून हात घालून देवान उलोवचें पुरो ताणें आयकलें पुरो ताका एक्सपिरियन्स जालें पूण देवान सांगलें ते उतर कालें सांगलें व्हडले बेबिचार करूं ना मर्डर करूं ना मर्डर करूं नाका हें करूं ना ताणें कालें केलें देवाच्या उतराच्या उतर सोडलें जर तुजो आनी म्हजो जीव खंय आसा आयकून आसा माने कोण आयकूना आतां आदां देवा सांगता आसुल्लो अर्थ जायना जाल्यार इसारा देवी हें पुरा आमचें मुळावें सत क्रिस्तांव जिणेचें मुळावें सत आमकां पळयात LKG UKG कशें शिकयतात ABCD न्ही शिकयतात गी ते शिकना जाल्यार 10th स्टँडर्डा वचूंक जाता कोणी गेल्लीं आसात ती सांगा म्हाका रँक जोडली कोणी आसात तशेंच आमकां ही सतां मुळावी सतां गुर्तून आसतना आमच्या खाजारी जालां भुरगीं जाल्यां चिंता थोडी प्राय जावंक जाल्यार परिस्थिती चिंता आमची कितले गंभीर बायलांक जीव ओडला भितरल्यान मेला तर देखून आमी शिकचें घाला काय मग खालें आमचें देवा घर घालून देव खालें सांगता देव कोण हांव कोण म्हजे जिणेन खालें दवरलां देवान
ते म्हाका जाणा जावंक हांव आयलां हांगा ओके हांगासर काले म्हणटा आतां काले म्हणा हांवें ओके थंयसर आदांव हात धरून चलतालो कोणाचो हात धरून चलतालो देवाचो आनी देवान सांगलें बापान कसो बाप न्हू कसो डॅडी न्हू आज म्हजो आनी तुजो डॅडी कोण तुगे बाप उत्तले तुजो क्रिस्ता मुखान ओगडायलें आदांव ओके आदांव काले सांगलें एकूच सांगलें पुता आले कशें सांगता आमी आमच्या भुरग्यांक कशें सांगता आले पुता 2 बिस्किट्यो दवरल्यात एक क्रीम बिस्कीट एक सादू बिस्कीट एक चाप्पे बिस्कीट शुगर फ्री आं चाप्पे बिस्कीट खावन पुरो जाली पप्पा हांव इल्लेशें गोडशें खाता एक क्रीम बिस्कीट खाता म्हणून तो गेल्लो क्रीम बिस्कीट कशें जाता आमकां खाताना खुशी जाता तशेंच तो आमचो उरलो ताका काय सांगलें पुता क्रीम बिस्कीट खायनाका तुका शुगर येता शुगर आयल्यार मागीर गँग्रीन जाता गँग्रीन जाल्यार मागीर तुजे पांय कट्ट करचे पडटा वय गी करेक्ट गी गँग्रीन तशेंच जालें कान जालें म्हणल्यार शुगर फ्री बिस्कीट हाडली ताका देवा ते शुगर फ्री बिस्कीट कित्याक दवरली म्हणल्यार म्हणून पुरो तो शुगर फ्री बिस्कीट दवरली कित्याक म्हणल्यार देवा ताचे ती तितली आलोचन आसली आमचो जीव वगडे कोणी शुगर हेजे म्हणून कोणी आशेतात की तुमच्या भुरग्यांक ना न्ही तशेंच देव इतलो आशेतालो की आनी वगडोन वचो तसो वतमो म्हजे तोंड पयस वचून वचो वो एक मनीस आतां मनीस जालो जीव वतमो म्हज्या सांगत आसा वो आनी वगडोन वचो वो म्हजे तोंड पयस वचून वचो हाचे ते म्हजो जीव आसा जे शाश्वत रावचे आनी म्हणून थंयसर शुगर फ्री बिस्कीट दवरली म्हणून थंयसर पेट्यांक आकर्शीत करून खाण खाता तुमी तशेंच चैतन्यान ते कुतंत्र केलें ताका काले सांगलें उतर सांगलें वो हें खायनाका पुता कशें सांगून आसून पुरो देव इमॅजीन करा तुमच्या भुरग्यांक तुमी कशें सांगतात मनोवन सांगतात न्ही बरें करून सांगतात तदला कालें करतात भुरगीं आमी अटेम्प्ट करया येतात तशेंच जालें आतां आमकां आनी हें समजलें आनी तें कालें केलें कालें वगडायलें तांणी उतर काले गेले विरोध गेले उतराच्या विरोध तर म्हजो आनी तुजो जीव खंय आसा कित्याक म्हळ्यार जुवांच्या वांजेलांत चॅप्टर 1 सकलायन बायबल हाडीचे की हें उतार तुमचो जीव जावन आसा आतां कितलीं जाणां तुमचो जीव घरा दवरून आयल्यांत घरा दवरून आयल्यांत कितलीं जाणां जीव घरा दवरून आयल्या वाचतात गे कोणी उस्वास घरा दवरून येतात गे तुमी हेंगे ही आतां उतरां हांगा हातान मात न्ही हातान गाणें न्हेयचें जायत गे कित्याक म्हणल्यार हो म्हजो जीव आतां ही उतरां भितर वचाचें उतरां भितर येचें म्हळ्यार जेजूक स्विकार करीचें जेजूक स्विकार करतना तूं कोण म्हूण कळटा आनी तुजी कोडू जाली जिणी गॉड जाता ती आदावन पाताक केलें आदावन कितें केलें गँग्रीन जालें ताका पाप आतां जेजूसान आतां दवरल्यार गँग्रीना कान जाता स्प्रेड जाता देखून काट्ट करून मागीर सायडीक दवरचें पडलें कुसलो तुमी गँग्रीन जाल्यार मिशन पळयना न्ही कोणाय आतां गँग्रीन जाल्या उपरांत आलें म्हणटा डॉक्टर इमिडिएट आय गी खात्रीचें ना जाल्यार मारे कार हां ओके गी आतां तो पांय कातरलो आनी सायडीक दवरलो ताका जीव येते तो काय जाता पांय कुसता घाण येता तशेंच जालें आदांव कालें जालें आदांव कुसलो आदांव कट्ट केलें जीव आलो ताचे ती देवाच्या संबंधांत रावून ताका दवरलें उतार ताका दवरलें पूण ताका काय जालें ताका चड जाली सराब आनी थंयसर कट्ट करून सायडीक दवरलो तो कुसलो आतां तुमी म्हणून पुरो तो मोरा जाल्लो न्ही म्हणा न्ही उतार निकोल्यार तो मरता म्हणून खंय मेलो तर आत्मो कुसलो भाताक म्हणलें आत्मो कुसलो भाताक ताच्या भितर गेलें 9:30 years आयका सामा तो कुडींत म्हजे आनी तुजे बरी आतां खाता जोडटा न्हिदता पुरो करता न्ही आमी तशें तूं कुडींत 930 years कितले years
930. तिथले जी वाचलो तो जेबी पूण खंय मरण आल्ले अज्ञान. ताच्या अज्ञान. तर आद हांव पातकी जाल्यार हांव आनी तूं पातकी गी कोणी बागे म्हणटा सागी आसात गी कोणी ना. रोमाकारान बरयल्या पत्रान चॅप्टर 3:23 सांगता आतां काडी नाकात ते सांगता कितें सांगता तुमी पुरा पातकीत तुमी मातली हांव न्ही जायत सगळें. तर एक मनीस पातकी म्हळ्यार आद हांवचें मॉर्न भितर आसलें गँग्रीन जाल्लें. ओके. आतां गँग्रीन जाताना कशें जाता किडे बघता तुमकां हिंगे कुसला भितर दवरा. आतां कोणा भितर कुसला कोणा भितर आतां हांव भितर मात्र गी कोणा भितर आतां आमच्या भितर गी म्हज्या भितर वैयक्तीक रितीन काणी आपल्यान जेवताना प्लेटींत कोणाक दुसऱ्यांक वाडटात गी तुमी कोण खातात प्लेटीन वाडले आं तुमी खावन तुमच्या घरची केल्ले बरी गी वा घरच्यांनी केला म्हणून तुमी केल्ले बरी गी ते आमकां गुत्ता न्ही गी. तशेंच कोणाक कोण आतां कोण कुसला कोण कुसला कन्फर्म न्हू कोणी डाऊट आले सांगा कोण कुसला आतां कोणाची जिणी कोडू जाली आतां तुमची जायत गी कोणा वरवीं थंय आसा मूळ. आतां आदां वायल्या प्रमाणे तुमच्या बापाय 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 फाटीं गेला कोणा कनेक्ट जाता करेक्ट गी. दुसरो कोणी दुसऱ्या तान आयिल्ले आसात गी ना न्ही मंगा तान आयिल्ले तुमी आसात कोणी आसात ना मनशा तान आयिल्ले न्हू तुमी चिंताळे मंगानिंद मानव म्हणटात. आतां केदाळ मंगानिंद मानव म्हणटात न्ही आदां दर कितलीं वर्सां जालीं आतां 6,000 गी 8,000 गी वय गे जाल्यान गी. आतां तर मंगानिंद मानव आनीक एक्स्ट्रा चिमटी पुरो हेजी जाले न्ही आमच्या बापायतान खाली एक्स्ट्रा हात पाय पुरो येतात गी कोणाचे न्ही म्हणून जालें न्ही करेक्ट. आदां मनीस आमी मनशां ओके गी कन्फर्म न्हू ओके. तर आदां वरवीं कोणाच्या भितर पाताक आसा कोणा भितर कोणा भितर कुसला आतां कोणा थंय जीव ना आतां कोणा थंय ना. हां तुजो जीव खंय आसचो एक्चुली खंय आसा जे उतरा वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं तुजो जीव म्हजो जीव वय गी. आतां ताणें वगडायलें गी आतां माणीक दिल्लें वगडायलें गी कोणें वगडायलें आतां वगडायलें आतां तुमी वगडायलें गी तर पळय न्हू आस्त आतां तुमकां गुर्त आसा आस्त जनरेशन टू जनरेशन पास जाता गी ना दुसऱ्या कोणाक दितात गी तुमी आं जनरेशन तशेंच आतां हांव कालें वता व्हडली आस्त दिली खंयची आस्त दिली हां गँग्रीन आमकां पास केलें आतां ओके. खंय बायलां न्ही भितरल्यान. आतां तर म्हजी आनी तुजी गरज कितें गरज कितें जिवाची गरज. आतां तो जीव खंय आसा म्हणून हांव सांगूंक येता ओके. आतां त्या जिवाची गरज आसा आमी पातकी म्हूण समजलें आमकां हर एकल्यांक की पाताक केल्ल्यांक खंय घाली जे कोत्ताय एम कोण गत खंय गत देव पवित्र देव पवित्र परिशुद्ध आनी ताच्या मुखार पातक्याक रावंक जाता. आतां तुमी सांगतात हांव इतली मागणी करता इतलो उपास करता तें करता दान धर्म करता उखलून येया तुमी देव म्हाका कितले जाणां रावंक जाता म्हाका सांगा आपल्यान आदाम जालें आदाम जावन तर म्हाका तुका जाता जायना कन्फर्म गी. आमी खंय वसाचे मीस कोणत गत आमकां जागो तोत्तू पूण कालें सांगूंक येता ओके भियेनाका पंडीत पयलीं हें समजाचें आमकां गँग्रीन पास जाला ओके गी गँग्रीन पास जाला कन्फर्म आतां पाताक म्हणलें आसा भितर म्हणून देवाचें उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त जो आमचे वांगडान चॅप्टर 1 सांगता पळय वाचा वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो वेळा काळा पूर्वी कोण आसलो शब्द खालें शब्द देवासो आसलो शब्द देवत्व जावन आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवासो आसलो वेळा काळा पूर्वीच देवा सांगात आसलो सर्व वस्तू ताचे वयपाक रचन जाल्यो सर्व वस्तू आतां काल सांगलां तें उजवाड सूर्य चंद्र पुरा ताच्या तावनंत शब्द तावन ओके आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे बिने आयिल्ली ना बरी एक वस्तू ताच्या तावनंत आयल्या म्हणटा ओके 14 वसवास 14 आणि शब्द मनीस जालो आणि
आमचे लो मुले लो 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 आणि आमचे मुले तुझ्या मुले शब्द शब्द मुनी आता काय झालं शब्द मुनी शब्द उतार गे हांव उलयतना हे उतार म्हणचे न्ही तुमी शब्द देव शब्द जावन आसा म्हणजे पवित्रत्व मुखांत व्हडलो तशेंच तो शब्द म्हजे आनी तुजे बरी एक मनीस जालो म्हजे आनी तुजे बरी मनीस जालो कित्याक म्हळ्यार आमी कोणीय ना समजू आता बापान रसयल्लें म्हाका तुका खंय रावूंक खंय ताणें उलयल्लो खंय हांगा रस्या म्हजी भुरगीं म्हाका मस्त जाय पूण कालें जालें आतां हांव तें ओगडायलें भायर गेलो आतां देवा कालें जालें खंच जाली आतां तुमकां तुमची भुरगीं घरा येना जाल्यार तुमकां कालें जाता खंच जाता भायर पडल्यार कालें करता तुमी कंप्लेंट दितात कालें पुरूंक जाता तुमी करतात तशेंच बापी तशेंच आतां हांव सोदून आयलो वय गी आतां हांव सोदून आयलो गी ना वाचलां गी तुमी वाचून सोय करा हे तुमचो जीव जावन सगळें ओके हां तें कालें जालें आतां हांव ती सोदून आयलो सोदून येताना बापान विचारलें खंय आसाय पुता कशें विचारलें काल्याक लिपून रोवलें ताका लज दिसली तो म्हणालो हांव विणगो आसा तेजो पर्यंत देवा सांगत आसतना ताच्या थंय आत्मो आसतना कालें जालें ताका गुर्तूच ना देखून तूं आज कालें पुरो परिस्थिती आसा न्ही आमची पूण कालें पुरो कश्ट आसात न्ही पळय गी सगळे बरान आसात ना सगळ्यांक ते कश्ट आसात न्ही गी ते कश्ट कालें करताय असो परिणाम जावन आसा असो परिणाम पूण देवान चिंतलें संवसाराच्या रचनेन तुमी पातात आमी सगळे पाता करता मुद्दा देखून देवान चिंतलें या एका मनशाक म्हळ्यार आमी म्हाका आनी तुका राखाचें म्हाका आनी तुका सोडून दिचें अय्यो वळवळटात आतां तुमी चिंता तुमचें भुरगें जर तर उज्यान पडलें म्हूण चिंता उज्यान पडून तुमी संतोशान नासून रावतात गी कितें करतात ना आमी पयलें तो आवय जाल्लो वय की न्ही पळया उजो पेटलो घरा उजो पेट्टाना भुरगीं शिकतालां त्या दाडा आमी कशें जिवान सोचून धांवता सगळे स्वार्थी जावन आसा आमी म्हणजे मात्र भुरगीं सगळीं वय की न्ही सांगा आतां घोव मेलो बायल मेली कोणाक जाल्या उपरांत माती घालून ताचो ना आमी उठ्ठा कोण उडुली आमी स्वार्थीक पुरा कोणी सांगचे नाका आमी आजच्या आपुट्टा म्हणून कोणी ना वेगे कोणी ना आमी सेम वेगे सगळे स्वार्थी आतां हांव उजो पडल्यार आगे या म्हणून तुमकां बाचाव हांव येतें हांव धांवता पूण देवान तशें करूं ना भाव भयणी आतां हांव तो ओगडायलो बापाक दुखली हांव आनी तूं स्वार्थी पूण बाप स्वार्थी न्ही हांवें आतां सांगलें आराम आनी अंत कोण मालाकी पुस्तकान चॅप्टर 3 1 थिंगसर सांगता कालें म्हणटा म्हळ्यार देव अदल बदल जायनासलो देव आदलू बदलू आगद देवर म्हळ्यार आतां आमच्या काळार एक देव आतां एक न्ही तो आसा तसो आसो देव म्हळ्यार म्हाका तुका खंय आतां खंय आसा तुमी आतां तुमी सीदा सर्गार या खंय या सर्गार थंय कालें सांगलें गायनी कालें म्हणलें त्या गायनी म्हजे बरीत मनशाक रस्या म्हणून सांगलें वेगी म्हजे बरीत मनशाक रस्या म्हणून सांगलें आनी त्या मनशाक रसतना देवान कालें म्हणलें तसो मोगान तुका म्हाका ह्या घडये पळोवन आसा आनी बापाक खंत जाली अयो म्हजी भुरगीं उज्यांत लासून आसात आतां तुमी कालें अनुभव करनासात पळय एमकोंडाचे अनुभव तुमी बायल्यान मेकअप करून आसून आसात जावं करूं पूण भितरल्यान आपलें तें गँग्रीन कुसुरलें एमकोंडाचो अनुभव तो अनुभव चड जावं थोड्यांनी सुसायड करचें तो अनुभव सुसूंक नासता
मागीर म्हणटा हो इतली बरी भुरगी इतली बरें कालाक सुसायड केलें कालाक म्हळ्यार भितरलें गँग्रीन काडूंक जावना देखून तो त्या कंदीन बापान कितें केलें म्हळ्यार आमकां अशें सोडल्यार जायना ह्या संवसाराच्या उज्यांत संवसार उजो जायत संवसार उजो तुमी पळयला तुमी सांगलें आयकलां न्ही मुट्टेर पोंडा चुच्चेरे बद्दल काल म्हणटात पळय गी घर रिपेरी करतना म्हणटात गी काल म्हणटात हात तिगिळ्ळो बा म्हणटात गी बोट दिल्यार हात तिगिळ्ळो मुट्टेरे पोंडा चुच्चेरे बरपूण म्हणटात म्हळ्यार तुमी संवसारान कालेय करा तुम्ही कालेय करा कितले पयशे उलयत तुमी चुच्चेरे बरपूण उजो आसा म्हणून हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा देखून जेजू ह्या संवसारीन एक मनीस जावन आयलो आदावन मनीस देंगेर आदावन वगडायलें आतां ह्या आदाव बरीत जेजून जावन एक मनीस जावनूच म्हाका तुका सोडयचें आतां तुमी म्हणूंक पुरो देव न्ही देवान वयरतान सांगलें जाल्यार आतां बोक्सून न्ही म्हणलें जाल्यार बोक्साती आली ना बक्साती पूण सैतान म्हणटालो तूं देव न्ही तुका पुरो करूंक जाता तुवें कालें सांगलें पातकाचो परिणाम कितें पातकाचो परिणाम कितें गँग्रीन आतां न्हू काडटत सपरेट म्हळ्यार मरण म्हळ्यार कितें देवात न्हू विंगडव्याची परिस्थिती आतां तुजो आनी म्हजो जीव खंय आसा देवातय आसा तो ओगडायला आमी सपरेट जाल्या गँग्रीन जाला आतां गँग्रीन जाल्या उपरांत थंयसर ताणें देवान सांगलें जाल्यार सैतान कालें म्हणटा तूं देव देखून तशें केलें तांकां पूण देवाचे रूल आसात रुली वेगळो आसात आनी त्या रुली प्रकार देवान रुली दिली काले म्हळ्यार रक्तां शिवाय खंयच्यानी पाताक परिहार जायना रक्ता शिवाय तुमकां ओल्ड टेस्टमेंट दुसरें म्हळ्यार ओल्ड टेस्टमेंटांत काले करताले थंयसर शेणीचे रगत कारणे न्हू येताले ह्या जग भितर पवित्र जागो आनी भोव पवित्र जागो म्हणून आसा हांगा पळय हांगा आसा पवित्र जागो ताच्या उपरांत ताबरनाकल म्हणून आसा वयगी तशें आसलें एडली ओल्ड टेस्टमेंट ओके तदला कालें करताले शेणीचे रगत काणयो न्हू ह्या जग वयता एकल्याक मात आमकां वचूंक ना कोणाक आनी शेळीचे रगत काणयो न्हिताले पूण नव्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्त ती शेळी जाली आदावच्या पदका खातीर कोणा मरा जाल्लें आदावन तूं मरा जालें हें कोण म्हज्या पदका खातीर कोणा मरा जाल्लें आमी मरा जालें पूण सर्गा वचून तूं 7 दिनां हांवें सांगलें न्ही तुमी कितलीं आसूं गँग्रीन आसूं मागणें गेलां तें केलां म्हणून कांय ना देव पवित्र देव ताच्या मुखार रावंक साध्य ना पूण थंयसर देवान आलोचन केली म्हजी भुरगीं यमकोणांत लासतात इतलो उजो आमकां हांगासर आसात आमची काळजां पेटून आसात म्हाका समाधान ना म्हाका सुटका ना म्हाका तें टेन्शन म्हाका हें टेन्शन तुज्या सक्कट टेन्शनाक परिहार एकूच जेजू मात्र तुका जीव आयल्यार मात्र आतां मासली उदकांत काडटना हांगा मोच्या पयलीं हांगा धडपडटा तशेंच तुका भितर धडपडून आसायती वयगी येदाळा त्या मासले उदका गला घेवसून हांगा तशेंच केदाळा ह्या जेजूक तूं वळखाताय तुका हब्बा हब्बा जीव आयलो कश्ट कमी आसूं दी मासले कश्ट नाही आसा दुसरे मासले गिळटा ताका न्ही कश्ट नाही आसा सगळ्यांनी कश्ट कोणी सांगलें कश्ट नासलो संवसारान तुवें रचल्या खंयचोय कश्ट नासलो संवसार हांव येता कडेन सांगलां न्ही कोणी ना कश्ट केदाळा की तर तुजे कोणा करून थोडें सांगचें फाल्यां सांबाळता इतलें करा अशें करा तशें करा फाल्यां सांबाळता मागीर करन न्हीद नासतना मागणी कन मागीर जीव तोगडोसो हांगा आसा म्हटली आसा काजार जाल्यार सामा जाता भुरगें जाल्यार सामा जाता मागीर तांकां एज्युकेशन दिल्यार सामा जाता मागीर ताचे उपरांत पुरो जाल्यार सामा जाता कालें सामा जाता कोंडा गेल्यारूच सामा जावचें कोणी चिंती नाकात तेंचे हें मती बरो जाय की तुमी प्रयत्न करनासात न्ही करना न्ही प्रयत्न कर थोड्यांनी प्रयत्न वगडायना आनी पुरो आनी हो देवत नाका म्हणून कितलीं जाणां कोण गेल्लीं आसा पूण प्रयत्न करा खाला गुत्ते ती मासली धडपडटा वय की धडपडून बाबा उदक म्हणल्यार पुरो बाबा उदक
तशें तर तुमी गडबडा आपल्या आका हाच्या पासून तुमचे कष्ट परिहार जावंक न्ही. आतां काली म्हणी आतां ताप आयलो, ताप सुटलो, ताच्या उपरांत दुसरे दिसा ताप येना गी, येता गी नाही कोणी ना येवन कुत्तू नातली कोणी आसा एक येवन पुरो गुत्तू ना आत्तां तें घालून हांव पुरो गुत्तू ना. कित्याक तकली म्हूण करताय. आतां तुवें सोदीचें घालें तुजो जीव तुका रसला खंय जिवंक आं खंय रावूंक खंय रावूंक व्हडल्यान सांगा खंय रावूंक सरकार रावूंक वय गे तुजें घर खंय घर कंट्रोल न्ही आग्रार न्ही मंगळूर न्ही अशोकनगर न्ही तुजें घर खंय सरकार. आता तुका तें वचूंक टिकेट जाय ती टिकेट पळयतूच न्हू ती ओगडायल्लें पाटी गाणेवंक आतां कशें पाटी गाण घेताय आतां तें क्वेश्चन आतां कशें पाटी गाण घेताय. शब्द मनीस जालो कशें पाटी गाण घेवचें म्हळ्यार हल्ली करनाका. जॉन चॅप्टर 3:16 पळा म्हळ्यार जॉन चॅप्टर 3:16 हांवें गावून आसा शुभ वार्ता इतक जाय ती. ओके जॉन चॅप्टर 3:16 हां देवान कोणाचो देवान मुजो आनी तुजो म्हण आपल्या देवान मुजो देवान म्हण आपल्या देवान आतू बरा मुजो तोळे तांकां पळय तोळे तांकां कोणाय सुनी देवान मुजो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत्मन केल्या कोणाचो सुनास जायना जावच्या ताका सस्तीक जिवीत मेळच्या पळया ताका सत्मन इम्पॉर्टन्स असली जीत मागीर ताका कोणाक देवान मुजो तुजो अर्थ करा देवान कोण आपल्या देवान मुजो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक तुजे पासत ओपून दिलो खुर्सा पर्यंत खुर्साचें मरण दिलें खुर्सार गाय दिले खुर्सार कांटे दिले खुर्सार किले दिले कोणा खातीर तुजे खातीर जेजू मेलो. ओके जेजू पाताक जाणा आसलो गी पाताक केला गी ताणें तूं पवित्र जाल्यार तुजी पातकां सकट खंय ट्रान्सफर जाली जेजू थंय तुका गुर्तूच ना तुजे भितर आसलें गँग्रीन खंय गेलें आतां जेजू थंय गेलें तुजे भितर आसलें गँग्रीन तुजी कोटसाण खंय गेली जेजू थंय गेली आनी जेजू कुर्सार मेलो आनी ताचे थंय बावाड दवरलेलो सत्मान तेलें हें कार्य खंयचें कार्य खंयचें जेजू म्हजे खातीर कश्टलो जेजू म्हज्या आत्म्या भितर आसलें गँग्रीन खंय गेलें गो तें ताच्या कुडीक गेलें खंय गेलें म्हज्या भितर आसलें गँग्रीन जेजूच्या कुडीक गेलें देखून तितलें कठीण मरण जेजून सोंसलें म्हणजे तुजें मात न्ही संवसाराच्या हर एका मनशाच्या पाताक ताचे वयर गेलें. तुमी चिंता इमॅजीन करा संवसारांत आतां कितलो लोक आसा करोडाचे इंडिया कितलो बसलो तांकां सगळ्यांक कॅन्सर जाला म्हणजे आनी ते सगळें कॅन्सर एका मनशा वयर घाल्यार कशें जाय एकल्यान कॅन्सरान ओळवडटना आमकां सोंसूंक जायना ओळवडलें आसा सोंसूंक जायना पळोवंक जायना ती दूख कली लिंग्यान येता पळय पळय न्हू ती दूख सोंसूंक जाता गी सोंसलें ना तुवें सोंसूंक जाता गी तुका एकल्याची सोंसूंक जावना पूण हर एकल्यान जाता
सगळें मेंचरान ते कोणा वेगळा जेजू वय ते पाताक जेजू वय तो कितलो तो कश्ट जाला बापान मार काय तुका विचारलं ताका सतमन तेल्याक सस्तीक जिवीत कोणाक सतमन तेल्याक जेजूक सतमन तेल्याक सर्गाचें राज म्हणून अर्थ दुसरें कालें केल्ल्यान बरी वाटली तुवें वाचलें कालें मागणें केल्ल्याक उपास केल्ल्याक दान धर्म केल्ल्याक आसा न्ही पास करता ताका सतमन केल्यार कोणाचो सून आज जायना जावच्या तर जेजूक सतमनला काल होता सत्ताचे जिवीत जीव मेळटा जेजूक सतमनतना तुजो जीव फाटी येता तूं ओगडायल्लो जीव पवित्र तुजे ती फाटी येता आनी तसो नास जायना बगर तो सस्तां मागीर मरण ना मरण कुडीक आसून पुरो सस्तां तुजी येता कित्याक उतरां भुमी आनी आकाश सरतेली पूण म्हजी उतरां चिना म्हळ्यार हें उतार जेजू न्ही जेजू मनीस जालो आतां तो जेजू ताचे ते सतमानतना तो जेजू खंय आयलो भितर आयलो तुवें सतमानतना उरलें काही करनाका दिंडी घालून काय नाका सतमानल्या पुरो ते उतार तुजे ती भितर आयलें भितर येताना काय जालें तूं जीव आयलोय आदांव बरीक तुका आदांव तुजें खंयचें पयलोच आतांचो न्ही म्हळ्यार आमी काले बरा जावन आसा पळय आमी आदामचे सैन्य कोर्ने तें गेलें काल जाता खंय आसा तें उरता खंय आसा बायबलान कितें आसा म्हाका उरता खंय आसा सांगा पळयात हां कोरिंथांत बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5 70 सेकंड कोरिंथ हाडा पळया ते मास भितर येता उतार आतां हे उतार काले म्हणे तुमी सराना म्हणे वेगी मरता गे उतार हे उतार न्ही हे आतां बायबल न्ही तुजे भितर आसचे जीव हे उतार मरता गे आतां ते उतार तुजे भितर येताना काय जालें तुजे भितर जीव आयलो तुजे भितर जीव आयल्या उपरांत तूं मरताय भितर कुडीन मरताय जाय पूण तूं शाश्वत जियेताय तसो आत्मो तुजे ते शाश्वत रितीन आसतना कितें जाता पळय वाच तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांकांय जियेता तर हां आतां कोणी जर तर ह्या जेजूक सतमानता तुमी सांगचे नाका म्हजो जेजू अद्भुतां करचो जेजू पांय गुण करता हात गुण करता तें न्ही आनी तूं खंयचेंय बरोवना तशें आमी कोणा पडल्यान आमचें आजा आपा मिराकल जाता थंय गेल्यार मिराकल जाता थंयचे खंयचें न्हू बरोवना आज मिराकल वता येताना मिराकल वचूं पुरो पूण हांगा कांय सांगता म्हळ्यार जर तर तुजो जीव जाय तुका फाटी ती सांगता कोण जर तर जेजू थंय जियेता म्हळ्यार तो जीव तुवें काण गेलाय जाल्यार सतमान लाय जाल्यार कितें जाता तो एक नवीन आसता हां तर लोकांक जालो तो जालो म्हळ्यार जल्मालो म्हणून आतां प्रसूतपण जावन न्हू आवय प्रसूत जाली तेन्ना काय म्हणटात जीव आयलो अनेक जीव आयलो म्हणटात वेगी अनेक जीव आयलो तशेंच तुमी केदळा सतमानतात जेजू क्रिस्ताक केदळा कशें वता बाप काण घेता अशें अय्यो म्हाका भुरगें जल्मालें म्हजो आदांव फाटी मेळ्ळो केदळा तुमी काही कर न्ही बापान कालें गेलां पुता तें सतमनता तुमी इमॅजीन करा तें म्हाका खबर रावूं तेन्ना तुमी सतमनताना अशें काण घेता कशें आदांव काण गेलें फस्ट कशें दिसलें हातान दितलें हातान काण घेवन कालें गेलें जीव फुंकलो फुंकताना तो कान जालो जिवो जालो देवाक ताका पळोवंक जालें तशेंच भाव भयणीनो तुमी केदळा सतमानतात हें काम त्या दळा बाप उखलून धरता आनी फुंकता घालें वता पवित्र आत्मा वाटी त्यातला देवाक अनुभव करूंक जाता आमी त्यातला जल्म येता गँग्रीन येता जीव येता भितर खाली जालें एमटी अर्थ जाता गी म्हाका वत्तू ना पूण अर्थ जायचे
आमकां हे मुळावे सत अर्थ जायचे आमी खंय बसल्या ओके त्यातला बाप खाण घेता जीव जाता ताच्या उपरांत खाण जाता तो नवो जाता हा पोरणे ते गेले खंयचे सैम गेले तर शिराप उरलो गी इल्लो सो सांगतात तुमकां पुर्वजांच्या शिरापाचा म्हणटात कोणी पात येतात न्ही हा तुमकां माट केला म्हणटात पात येतात न्ही पात येतात हा पूण केदाळा नवो जीव येता पळय केदाळा पोरणे ते तुजे काले पुरो आसा पळय सिराप आसलो खंय तें आहलें खंय हें आहलें गे पुरो आसलें पळय म्हूण मांड्यांत हा ते पुरो जेजू खाण गेला जेजून इल्लें दवरुना हाचे इल्लें दवरता ताचे इल्लें दवरता दवरुना पोसानाकाच ताका तो परिहार खंय हाका हो परिहार खंय पोसानाकाच आनी तूं पोरणे तें गेलें हांगा जाता पोरणे तें गेलें सगळें नवें सगळें नवें केदाळा तुज्या जिवितांत जेजू म्हणलो जीव येताना तुवें कालें करना न्ही तुवें कालें करना न्ही बगर जेजू थंय बावार्थ दवरताना देखून सासवाच्या बिया तितलो पुरो म्हणलें आतां इतलें दवरूंक आमकां कश्ट जाता तर आमी इतलें केलां न्ही आतां वेस्ट जालें वय वेस्ट आतां येना तुमच्या मतीन येना गी येता गी सक्कड न्हय जाता सासवाच्या काणाक इतलो देखून सांगला भुरग्यां बरी जाया आतां ही काणून आमकां कश्ट जाता कशें आबा शें सामांगी ल्हान भुरग्यां बरी जाया तेदला मात सर्गींचे राज हें समजना उठलें हें फाल्यां लॉजीक पुरो दवरल्यार आपणें तुमी समजना आतां तर जेजू तें एक जाताना शिराप उरलो गी उरला दिसता उरुना पाताक उरलें गी तेंची माट मंत्र उरलें गी तेंची काले म्हणली उरलें गी इल्लें म्हणून हा सकट नवें जालें म्हणटा देवाचें उतार हांव पात येता तुमी पात येतात की म्हाका गुर्तू ना हांव पात येता देवाचें उतार म्हणटात कोण जेजू थंय एक जाता ह्या प्रोसिजर जाय की हांवें कादें सांगलें पळय त्या प्रोसिजरा प्रकार तूं भुरगें जल्माचें दुसरें एक्स्ट्रा प्रोसिजर ना आसा गी तुमच्या लेकान आसून पुरो ह्या संवसारान दुसरें प्रोसिजर आसून पुरो पूण देवाच्या लेकार देवाक हांव तूं जल्माचें मनशातान जल्माल्यात गे तुमी वय मो फूल कन्फ्युजन मनशातान जल्माल्यात गे जल्माल्यात पूण भितर काले आसा जीवना तुल्लो पूण केदाळा जेजू थंय बावार्थ दवरलो तेन्ना खान जाल्यार तुमी जीव जाल्यात जीव जाताना काल गेलें बापान काण गेलें उसवास पुंटलो पवित्रोत्मो आनी पवित्रोत्मो येताना कितें जाता सगळें तें पोरणे गेलें नवें जालें सकड एक सोडून न्ही एक तेंचें उरुना पुरा सकड नवें जालें आनी नवें जाताना मात्र आदांक स्विकार करूंक जाता जेजू बाप कोणाक स्विकार करता जेजूक मात्र कित्याक जेजू बापान कितें म्हणलें हो म्हजो जालें म्हणलें म्हाका सोपूत म्हाका तो मानवाला ताका तुमी आयका म्हूण सांगलें वयगी कोणाक म्हाका तुका पळोवन न्ही पूण केदाळा ह्या जेजू थंय तूं पातयेणी दवरताय तो जेजू तुजे भितर येताना बाप म्हणटा म्हजो मोगाचो पूत म्हजें मोगाचें दूत म्हाका मानवाला म्हाका तुमी आयका हाचे उपरांत तुमी जर तर पातयल्यार तुमी उलयताना हेरां तुमकां आयकता तुमी चिंतून पुरो म्हणजे भुरगीं आयकना म्हजो पूत आयकना म्हजो घोव आयकना पुरो तुमी चिंतून पुरो पूण केदाळा देवाक तुमी मानवतात तुमच्या भितर जीव येता केदाळा मानवतात मात्र न्ही तुमचे उतार हेरां आयकतात जाता पूण पयलें कालें जायचें मासलेक जडाक म्हाका तुका थंय जेजू थंय ताच्या उतरां थंय म्हळ्यार जेजून केल्ल्या त्या कुर्साच्या जैता थंय त्या घडये दोन रांदता पळय येदोळ पर्यंत कितें सकट तुमी आयकलां तें घट्ट करा
किती सक्कड तुम्ही ऐकला खंयचेय वचून नजो तुमच्या भितर मास जावं दे घट्ट धरा सोडी नाकात कित्याक सैतान राखून आसा तुमच्या काळजान कितें मोंपलां तें खाण उडोवन तुम्ही मास धरनातल्या बरी ते खाडून तो राखून आसा घट्ट धरा ह्या घडये चिंता कुरीस आसा तुमच्या मुखार आनी त्या कुर्सार तुका वैयक्तीक रितीन तुवें केल्ल्या हर एका पातका खातीर तुका विणगें करून त्या कुर्सार मुखाडायचें आसलें तुजें पाताक त्या कुर्सार तुकाच विणगें कर मारीचें आसलें चिंतूंक जाता तुमकां साध्य ना तुमचें विणगेपण तुमच्या कोणाय मुखार तुमकां विणगें रावंक जायना पूण आकाश म्हजें सिंहासन भुमी म्हजी पांयांची मणय म्हणलो जेजू क्रिस्त देव जावन आसल्यार म्हाका तुका बाचाव करूंक सगळ्यां मुखार एक दोगां मुखार न्ही भाव भयणीनो सगळ्यां मुखार ह्या संवसारांतल्या सगळ्यां मुखार आजून विण गोजवलो मात्र न्ही आदावन ओगडायल्लें तें विणगेपण हांवें न्ही तुवें अनुभव करचें तें विणगेपण भितर तें काडूंक जेजू क्रिस्त विण गोजवलो मात्र न्ही बापान ताचें सामडें वोण काडलें म्हाका आनी तुका कशें आदावंक थंयसर वस्तूर ना म्हणटना एका शेळयेक मारलें आनी ताचें सामडें काडलें ताका न्हेसयलें भाव भयणी तशेंच म्हाका आनी तुका न्हेसोवच्या खातीर म्हाका आनी तुका आत्म्यांत ताची भुरगीं करच्या खातीर ताका विणगो केलो मात्र न्ही ताचें सामडें ताणें काडलें म्हाका आनी तुका न्हेसयलां आनी ह्या सॅक्रिफिसांतय ते कांटे तुजे जावन आसात ते किळे तुजे जावन आसात ते गायी तुज्या पातकांचे जावन आसात ते विणगेपण तुझे जावन आसा यत्मान तुझे जावन आसात तुमची सुपाटी सोडू ना सगळें ताणें दिसलें आनी तो म्हणटा संपद इट इज फिनिश्ड तुज्या सकड पातकाची शिरापाची अरी एक काणी जेजू क्रिस्तान मूग दिल्या त्या कुर्सार आज तूं एकत्र कर त्या कुर्सात बावाड तुजो जेजू तूं म्हज्या जाग्यार काडलाय जेजू हांवें म्हज्या जाग्यार तूं काडलाय जेजू तुका जावं अर्गां बाबा अर्गां जेजू अर्गां सुम्या थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया अर्गां बाबा अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां बाबा अर्गां पुता अर्गां पवित्र ज्ञान थँक यू आबा थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया हालेलुया अर्गां बाबा अर्गां बाबा अर्गां बाबा अर्गां बाबा हालेलुया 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 रबा शिरा रबा रबा हालेलुया रबा शिरा रबा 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 ओ रबा शिरा रबा बाबा बाबा हालेलुया रबा शिरा रबा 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 हालेलुया थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू बाबा बाबा थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू ग्लोरी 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 या घडये चिंता भाव भयणी तुझे रगत तुझ्या तकले थांब पांया तळा पर्यंत वाळून आसा कोण जर तर जेजू थंय सकमानता तो नवो जाता बापान तुका आराम धरला वेचीक पूत निर्धार केलो वेचीक पुतान हांव पाटी येता बापा लागीं बाप ताका राखून आसलो पुताची वळख कळली धांवलो तो आनी थंय म्हणून बापान नांव न्ही मागीर धरता म्हणून आपूण त्या परिस्थितीन ताचे काळीज ताणें पळयलें
आनी ताका पोटलन धरलें पुता तूं फाटी आयलाय म्हणून. तशेंच बाप तुका पोटलन धरता. तुजें गँग्रीन जेजू तें काडन सक्कर ताणें काडन नितळ केला मात्र न्ही तुका स्विकार केला ना. नवो दोगलो नेसेया नाणेया ताका म्हळें. आज तुका नाणयता जेजूच्या रक्तान बाप. जेजूच्या रक्तान तुका नाणोवन आसा मात्र न्ही दोगलो नेसयलो आनी तुका नेसयलो दोगलो जेजू क्रिस्त जावन आसा. अच्छा मोलीक रगतान नितळ करून ताचें नितीवनपणाच्यो वस्तू तुका नेसयला. पांयांक मोचे घाला म्हूण सांगलें. तुजे अत्मीक मोचे कितें जावन आसा. शुभ वार्तेचे मोचे घालून आसा. मुदी घाला म्हणे. खंयची मुदी. अधिकार तुका दिला. पुताचो अधिकार परत तुका आदावन ओगडायलो पूण परत तुका सत्मान दिल्या. तुका परत जेजू आपोवन आसा. जेजू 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 जेजू. Thank you Jesus. जेजू जेजू जेजू. I love you Lord. जेजू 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 जेजू. Thank you Abba. जेजू जेजू जेजू. मुझे पासों में लोई तू मुझो बोरो बोली तू सदां स्माकाराकाय तू खरोस मुझो सोमी तू. मुझे पासों में लोई तू मुझो बोरो बोली तू सदां स्माकाराकाय तू खरोस मुझो सोमी तू. जेजू जेजू जेजू. तुजी आनी तुजी गरज जेजू जावन आसा. वावरतान तशें नांव उलो मारया घडये. तुज्या सांगाता रावचो जेजू जावन आसा. तुका सांडून तो घालिना. I love you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाक जावं महिमा म्हणून आसा. कोणी तशें आजारपण अनुभव करा. जशें तुमी वारें सेमतात तशें तुका ताचो मोगाचो अनुभव करायला लागलो. सामानान तुमचें देवळ नासलें पूण मनशाक बीन जायना. जेजू तुजें प्रेमान आसा.
ह्या घडी तुझ्या आत्म्यात मात्र नाही कुडी की भलायकी फावो करण्यासाठी तुझ्या मोती की भलायकी फावो करण्यासाठी तुझ्या उतरांनी तुका बॉल दिवण्यासाठी तुका घट करताची सुया घडी तुका चलयताची सुया घडी सस्तीक जिवीत पळय ह्या घडी सर्ग पळय तुजो निवास थंय आसा तुका कितेंच उणें ना आज तूं चिंतूंक पुरो म्हाका उणें आसा संवसारान तें उणें आहा हें उणें आहा तें पळय नाका वयर पळय बाप तुजो सर्गीचो बाप सकड आसा तें थंय समाधान आसा संतोश आसा शांती आसा तुवें आशेचें सगळें आसा तें तुका जाय जाल्यार देवान दवरलें आसा ह्या संवसाराचें खंयचें तुका समाधान दिना तें पळय ह्या घडी वैयक्तीक रितीन तुमकां आमचे वापरून आसा ह्या घडये वैयक्तीक रितीन तशेंच आज हांव बाबा भयणी जेजू थंय बावार्थ दवरतना तसो हात तुका चलयता तसो हात तुका मुखार व्हरता भियेनाका मोइजेक चलयलें तो हात आसलो ताच्या सांगात तशेंच काय चलयता म्हाका जेजू भियेनाका जेजूक पळया बापा ह्या घडये मागता हांव सोन्या
परवा आयतारा 4 तावन 7 वरांपर्यंत चलच्या इन्फेंट जीजस बापा श्रायनांत सोम्या आम्हा सर्वांक की तूं चलय बापा हारी हारिणी लोक सोम्या तुझ्या सुवार्ते पासून येवंक दिचेस हांगासर कितें परगट जालां शुभ वार्ता बरी एकल्यांच्या काळजा मनांनी ती रोमून दिसो जेजू म्हणटा मंगळुरांत हांवें प्रारंभ केला जीजस द लिव्हिंग वर्ड मिनिस्ट्री हांव चलयतां परत्या रितीन ती वाडटा म्हणटा जेजू शुभ वार्तेचो उजो आसता आनीकय चड जाता वारें वाळून आसा जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताचें शुभ वार्तेचें वारें खंयच्या खंयच्यांनी मुल्या मुल्यांनी सोम्या जेजूच्या नांवान बापा कोण सकट पातकान आसात बापा हरी एकल्यांक ती बापा ती शुभ वार्ता बापा वचून थावो दी जेजूच्या नांवान ह्या भाव भयण्या मुखांत सोम्या जेजू कितें ताणें घेतलां सोम्या तें बापा प्रसारूंक जाय जालें बोड ह्या घडी जेजूच्या नांवान स्विकार जावं तुजी सुवार्ता बापा बोडादीक रितीन प्रसार जावं दिवंक मागता एक व्हडलें रिवायव बापा हांगासर उपसून दी जेजूच्या नांवान बापा थँक यू आबा थँक यू जीसस ग्लोरी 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 जीसस थँक यू आबा थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड जेजू क्रिस्ताच्या नांवी मागता आमेन ह्या घडी उबे रावया देवाक आमी अर्गां दिवया अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो जेजू क्रिस्ताच्या नांवी हे सगळे मागणे करता जेजू क्रिस्त सामचो सोमी जेजू क्रिस्त सामचो सोमी जेजू क्रिस्त सामचो सोमी आता आणि सदांच सर्वदा जेजू क्रिस्त सामचो सोमी आता आणि सदांच सर्वदा जेजू क्रिस्त सामचो सोमी कित्याक राजवटी परके आणि जेजूस नांवान आमेन बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे सगळ्यांकी प्रेज द लॉर्ड परवा इन्फेंट जीजस श्रायनांत 4 तावन 7 वरांपर्यंत आसा देखून तुमी हेरांक यापून हाडा जायते जाणां शुभ वार्ता आयकून दीत आमच्या हें एडवर्टीजमेंट न्ही शुभ वार्ता जायती जाणां आयकून दीत सत मात्र सुटका दिता न्ही गे सत सुटका दिता आज आपण सुटका दिनांत सत मात्र सुटका दिता देखून आमी वावुरया आणि ताच्या उपरांत वेबएक्स म्हणून आसा डेली तुमकां जॉईन जाली कोणाक कॉन्टॅक्ट केल्यार जाल्यार डेली तुमकां जॉईन जाली